Election of the Speaker. The following nominations have been received by the GOA Legislature Secretariat for the election of the Speaker. Number 1, Sri Ramesh Tavadkar, proposed by Sri Subhash Shirodkar, seconded by Sri Alexo Reginaldo Lorenzo. Number 2, again Sri Ramesh Tavadkar, proposed by Srimati Jennifer Monserrat, seconded by Sri Nilkant Alankar. Number 3, Ramesh Tavadkar, proposed by Sri Alexo Reginaldo Lorenzo, seconded by Sri Subhash Faldesai. Number 4, nomination of Sri Alex Sikera, proposed by Sri Digambar V. Kamath, seconded by Sri Michael Vilobo. Number 5, Sri Alex Sikera, proposed by Sri Kedar Jaiprakash Naik, seconded by Sri Sankalp P. Amonkar. Nominations at serial number 1 to 5 are in order. The movers may now move their motions one by one. Number 1, Sri Subhash Shirodkar to move the motion. Yes, sir. I move that Honorable Member Sri Ramesh Tavadkar be elected to the office of the Speaker of this House. Sri Alexo Reginaldo Lorenzo to second the motion. I second the motion moved by Mr. Sri Subhash Shirodkar. The motion moved by Sri Subhash Shirodkar is before the House. Number 2, Srimati Jennifer Monserrat to move the motion. Sir, I move that Honorable Member Shri Ramesh Tavadkar be elected to the office of the Speaker of this House. Sri Nilkant Alankar to second the motion. Sir, I second the motion moved by Srimati Jennifer Monserrat. The motion moved by Srimati Jennifer Monserrat is before the House. Number 3, Sri Alex Reginaldo Lorenzo to move the motion. So I move that the Honorable Member Sri Ramesh Tavadkar be elected to the office of the Speaker. Sri Subhash Faldesai to second the motion. Sir, I second the motion moved by Sri Alexo Reginald Lawrence. Motion moved by Sri Alexo Reginaldo Lorenzo is before the House. Number 4, Sri Digambar V. Kamath to move the motion. Sir, I move that Honorable Member Sri Alex Sikera be elected to the office of the Speaker of this House. Sri Michael Vincent Lobo to second the motion. Sir, I second the motion moved by Shri Digambar V. Kamath. The motion moved by Sri Digambar V. Kamath is before the House. Now Sri Kedar Jaiprakash Naik to move the motion. I move that Honorable Member Shri Alexo Sequeira be elected to the office of the Speaker of this House. Sri Sankalp P. Amonkar to second the motion. Sir, I second the motion moved by Sri Kedar Jaiprakash Naik. The motion moved by Sri Kedar Jaiprakash Naik is before the House. The motions are before the House. I will now put the motion number 1 proposed by Sri Subhash Shirodkar and seconded by Sri Alex Reginaldo Lorenzo to the vote of the House. Those in favor of the motion will stand up in their seats. Pen. Now those against the motion, please stand. Please sit. I hereby declare that Sri Ramesh Tavadkar is elected to the post. Sir, those against are 15. Yeah, those against are 15.
I hereby declare that Sri Ramesh Tavadkar is elected to the post of the Speaker of the House and offer him my heartiest congratulations. I request Dr. Pramod Sawant, Honorable Chief Minister, and Sri Digambar Kamath, the Honorable Senior Member of the House, to escort the newly elected Speaker, Sri Ramesh Tavadkar, to his seat. Okay. Motion for suspension of rules. Honorable Chief Minister, may move the motion. Sir, I request to move that the motion that the Rule 306 of the Rule of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, that this House resolved that in the current session of the House, that the Rule 9.2 of the Rule of Procedure and Conduct of the Business of the House be suspended to the extent that the time under the rule, bracket 2, and which read at any time before noon on the day of preceding of the date so fixed, shall be now read at any time before 4 p.m. on the day of preceding date so fixed, be amended to the extent only this session. The motion is that this House resolve that in the current session for the House, the Rule 9/2 of the Rule, Procedures and the Conduct of Business of the House suspended to the extent the time under the sub-rule 2, which read at any time before noon on the day preceding the date so fixed, shall be now read at any time before 4 p.m. on the day preceding the date so fixed, be amended to that extent for this session. The motion is before the House. I now put motion to the vote of the House. Those favor will say ayes, and those against will say no. The ayes have it, ayes have it. The motion is carried. Sir, for congratulatory motion. Yeah. Honorable Chief Minister, you can speak. Those who wants to speak first, let them speak. I'll speak afterwards. If the opposition leader or someone wants to. So I would like to speak on the congratulating the newly elected Speaker, Mr. Ramesh Tavadkar. He's on the floor of the House. Continue. There is a motion already. Yeah, motion is before us. You can speak. Let him speak. Let him speak first. Chair, resolution for congratulating Speaker Ramesh Tadwadkar. हे मूव केला ताका आनी ताजें अभिनंदन करपाक हांव उबो आसा. खूब आनंद जाता
ह्या सभागृहांत आमी भुमिपुत्राचेर उलयल्ले आनी आज म्हाका अभिमानान सांगन दिसता गोंयचो भुमिपुत्र आमचो आज ज्या खुर्चेर बसला ताचे पयलीं अभिनंदन करता. बाब रमेश तळवटकर हो एक गरीब घराण्यांतल्यान वयर आयिल्लो उच्च शिक्षीत भुरगो. ताजे जे कॅरियर आसा ते शिक्षण क्षेत्रांत आसा आनी शिक्षण क्षेत्र करता आसतना ताणें तें BPED ही डिग्री घेतली आनी स्पोर्ट्स हातूंत नवचैतन्य निर्माण करपा खातीर काणकोण तालुक्यांत प्रयत्न केलो आनी ताका लागूनच कितलींशींच भुरगीं काणकोण तालुक्यांतलीं स्पोर्ट्स हातूंत स्कूल लेवलूच आनी हायस्कूल लेवलाचेर मुखार सरलीं. एक अभिमान म्हाका परत आसा की तांणी पॉलिटिकल कॅरियर जेन्ना बाब इजदोरान मदींच राजिनामो दिलो आनी दुसऱ्या पक्षांत निवडणूक लडोवपाक गेलो तेन्ना भारतीय जनता पक्षान बाब रमेश तळवटकराक उमेदवार म्हणून काणकोण मतदारसंघात उबो केलो. म्हाका दिसता पैंगीण मतदारसंघात उबो केलो आनी त्या वेळार भरपूर मतांनी बाब रमेश तळवटकार निवडून आयलो आनी त्या नंतर दुसरो टर्म जो आसा तोय जवळ जवळ 5,000 लीड घेवन बाब रमेश तळवटकर निवडून आयलो. त्यानंतर ह्या गोंयच्या कॅबिनेट मिनिस्टरांत ताका स्थान मेळ्ळें आनी मेजर पोर्टफोलियोचेर तांणी काम केलें. स्पोर्ट्स हो तांचो आवडतो सब्जक्ट आशिल्ल्या कारणान त्या वेळाचे मुख्यमंत्री तांणी ताका तो पोर्टफोलियो दिलो आनी त्याच बरोबर ST आनी बाकीचे पोर्टफोलियो तांचे कडेन आशिल्ले आनी काम करता आसतना समभावान तांणी काम केलें. एक उदात्त उदाहरण सगळ्या सभागृहांत आसपाक जाय की जेन्ना खंयचोय मंत्री काम करता तेन्ना दुसऱ्याचेर हेवेदेवे नासतना काम करप हें म्हत्वाचें आनी तें ताणें त्या वेळार दाखोवन दिलें. खंयचोय पत्र ताजे कडेन जेन्ना पावतालें आमदाराचें आसूं किंवा इतर NGOचें आसूं किंवा इतर क्षेत्रांतलें आसूं तें थंय ताका योग्य निर्णय घेवन तें काम कशें कंप्लीट जातलें हें पळोवपाक आनी त्या नंतर परत आज ह्या विधानसभेत ते आमदार म्हणून आयले. आमदार म्हणून आयले बरोबर आज ज्या पोस्टार उच्च पोस्ट जो सभापतीचो पोस्ट आसा मुख्यमंत्री आनी सभापती हे जवळ जवळ इक्वल पोस्ट आसा आनी सभापतीची शान सभागृहांत हें पवित्र आमचें मंदीर आसा. सभागृह हें पवित्र मंदीर आसा आनी त्या सभागृहाची शान जर वाडयतले त्याच प्रमाणे ताणें तें काम करपाक जाय. आनी म्हाका गॅरंटी आसा बाब रमेश तळवटकर ह्या खुर्चेर मान दितले न्याय दितले आनी सगळ्यांचे प्रश्न बरे तरेन कशे मोकळे जातले तेय पळयतले. आज तांचे मुद्दाम मोगो पक्षा तर्फे एका भुमिपुत्र जो ह्या उच्च स्थानार बसला ताचें मन पसून अभिनंदन करता आनी म्हजे 2 शब्द आवर्ते घेता. साडेबारांक आमकां गव्हर्नर येवपाचो त्या खातीर स्पीकर सर थोडेशें टायम लिमिटांत एक 2-2 मिनटांत सोंपोवनी 2-2 मिनटांनूच कारण परत 12:30 गव्हर्नर येवपाचो. विश्वजीत Speaker sir, विश्वित राणे. moment of honor for all of us that you are occupying this high position in the assembly. My experience with honorable speaker being in the opposition and being also in the Bharatiya Janata Party working together, we have seen how dedicated and committed you are. Also, during your tenure as a Minister for Agriculture and several other portfolios that were held by Shri Talwatkar and Honorable Speaker today, it gives us a great matter of honor
that you are occupying this high position in the assembly. As an elected member and as a minister in the government headed by Dr. Pramod Sawant, we are really privileged to have you in this position. I only want to say one thing, Speaker Sir, is that all of us, like Shri Dawrikar just mentioned, that we have so much of expectation from you and the conduct of business in this House. And I'm confident that with your experience and with your knowledge, you will be able to do total justice to each and every member, whether it is from the opposition or from the ruling in this House. We wish you all the very best, and our prayers are with you, Speaker Sir, and all the best to you during this tenure. Thank you, Speaker Sir. उल्हासवेकर. आज जे सभापतीच्या निवडणुकीक आमचे रमेश तवडकर सभापती म्हणून निवडून येयल्या त्याबद्दल त्याचे अभिनंदन करता. एक सामान्य मनीस एक बऱ्या एक पदाचेर पावला आनी आमकां सगळ्यांक चड करून नवीन आमदारांक चड न्याय दितले अशी अपेक्षा धरता आनी त्याचे अभिनंदन करता. श्री मायकल लोबो. Speaker sir, I stand here to congratulate you on the motion moved by the Honorable Chief Minister. म्हाका उगडास येता 2012 ते 17 जेन्ना तुमी निवडून येयले ह्या सभागृहान आनी आमी रुलिंगान आसले आनी यू आर द एग्रीकल्चर मिनिस्टर, यू आर द स्पोर्ट्स मिनिस्टर. तुमी सगल्यांक आख्या सभागृहान 40 आमदारांक हेल्प केल्लो आहा स्पोर्ट्सान. आनी म्हाका उगडास येता की तुमी ते लेटरां घेवन येताले की बाबा हो तुजो कोटा, तो आयज बसून उगडास येता. स्पीकर सर, इतलोच कॉंग्रॅच्युलेट करता तुका की तूं आयज जे पदार पावल्लो आहा स्पीकर, आनी सगळे 40 आमदार, खुबशे जाण नये आमदार आहा आनी सगल्यांक तूं न्याय दितलो म्हणून. न्याय म्हणजे कितें? इक्वल दीस थिंग टू स्पीक इन दीस ऑगस्ट हाऊस, इश्यू घेवपाक, whether it is calling attention, whether it is 0 hour mention, whether it is a private member resolution, सगल्यांक इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दितलो. आनी आमी सगळे रावल्या की एक बरें सेशन, एवरी सेशन जे जाता बरें सेशन जावचें. गेली 5 वर्सां आमी पळयलां सेशन कोवीड आसले आनी खूब वस्तू आसल्यो, सेशनाची मातशी क्वॉलिटी देंवल्ली. ह्या सभागृहाची जे पवित्र सभागृहाचें हें जें आहा ते म्हाका दिसता वाडोवपाची आयज गरज आहा. आनी ट्रेनिंग जे आमचे आमदार न्याय येयल्ले आहा तांकां ट्रेनिंग दिवपाची गरज आहा. आनी हांव जाणा की तूं फिजिकल एड्युकेशन टिचर आसलो, तुवें जे भुरग्यांक ट्रेनिंग दिला ते खंय तरी व्हडल्या स्थानाचेर पावल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता त्या हितूनसून तूं वयर सरलेलो आहा, गरीबसाण तुवें पळयल्ली आहा. आनी असले भागांसून येयल्लो आहा तूं, रुरल गोवा, जे रुरल गोवासून येयल्लो आहा तूं जाणा, यू नो द डिफिकल्टी ऑफ द पीपल ऑफ गोवा अँड स्पेशली द डावन ट्रोडन, द पुअर पीपल, द पुअर सेक्शन ऑफ द पीपल, हेंची तूं भावना जाणा. आनी हे सगळे जे सभागृहान आमचे जे आमदार निवडून येयल्ले आहा ते सगळी ही भावना घेवन येयल्ले आसता आनी हे तुजे कडेन मांडटले आनी तूं तांकां इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दितलो अँड हियर देम अँड गीव जस्टीस. थँक्यू स्पीकर. आय वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेट यू. सभागृहाचे सदस्य अलेक्स रेजिनाल्ड. स्पीकर सर, आज उबो रावला हांव तुका आज कॉंग्रॅच्युलेट करपाक. जे कम्युनिटी टू रिप्रेझेंट करता ते आमचे लागशिल्ली संबंद आहा फॉर सो मेनी इयर्स. आनी आय वॉन्ट टू कॉंग्रॅच्युलेट यू अँड परतून एकदा सगळ्यांनी सांगलां दे हॅव गॉट लॉट ऑफ एक्सपेक्टेशन्स आनी एज न्यू आमदार्स देर इज अ डिमांड की तांकां बरें जस्टीस मेळची म्हूण. सर्टनली I pray that you do that. As new Amdars, you give them justice. And not only that, I wish you a very successful tenure. And I wish you all the best. On behalf of Moge Sogle constituency Lokancha Nawan, tuka wish kotta. Thank you. And all the best. Next, Sabagaya Sadasya Alex Sikera. Speaker sir, I rise to congratulate you on sitting before us as the Speaker of this Legislative Assembly.
in all humility, I accept my defeat and would like to, I'm happy that you have become the Speaker. I know you when you and I were earlier member of this Legislative Assembly. I know your nature. I know what were your priorities. And I think your biggest quality was humility. Whilst congratulating you, I appeal to you to treat us from the opposition with due respect is the wrong word, but to give us our fair share of justice whenever the situation arises. Whilst congratulating you, I would also like to assure you of my personal cooperation in whatever way is possible. I wish you all the best. Thank you. Next, Minister Marvin Gudino. Speaker, sir, I rise here to support the congratulatory motion moved by Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, congratulating you being elected to this very high office of the Speaker. Speaker, sir, as this is called the August House, and you are going to be presiding over this August House. As we know, in the just concluded elections, I think the expectations of the people from the government, from the legislators, have never been so high as they are today. And here you are in such an august office, which you will preside, and as some members are already saying they want justice, I simply want to say this. With your rich experience, whether as a legislator, whether as a minister, and a person who has come from that particular strata where you have seen the sufferings of the common man, and what is it that we all aspire to do ultimately? Any government of the day always aspires, and it should be the norm, to improve the quality of the life of its citizens, to make people feel it is their government, to make people feel, yes, these particular people are answerable to us and they are doing as per what are our wishes and our expectations. So I think with you in that very high office sitting there, I think people will certainly sort of absorb those feelings that here is a man who will give us justice and allow a debate with very high standards while having respect for the rules of the House, while conducting ourselves in the House. We have seen how at certain times we felt we are at a very low ebb when conducting ourselves. I'm sure this is not going to happen now, and everybody literally will certainly be on their toes because the expectations are so high. The monitoring from the people, whether it is from the media, whether it is from the social media, whether it is from the people themselves, is going to be so high. And I am, for one, very much sure that you will rise to the occasion. You are an experienced person, and we'll have lots to rather encounter with you so that we all will be happy doing people's work. And once again, I take this opportunity of congratulating you. All the best in this very high August House. It's not always that people would like to sit there. Everybody literally wants to be a minister or something else. But you have chosen to be there. Hearty congratulations to you once again. All the best. Next, Subhash Pardesai. सभापती महाशय, आयज हांव ह्या सभागृहान उबो रावला माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जो अभिनंदन ठराव सभापती पदा खातीर मांडलेलो आसा ताका पाठिंबो दिवपा खातीर म्हाका खबर आसा श्री रमेश तवडकर हे म्हजे मित्र, म्हजे बरोबर 2012 ते 2017 ह्या दरम्यान खूब काम केल्लें. आदिवासी म्हणजे ट्रायबल मिनिस्टर, स्पोर्ट्स मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर, एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर अशी गोंयची मोठी खात्यांक तुमी न्याय दिल्लो आसा. आनीक पर्टिक्युलरली म्हजो मतदारसंघ आनी काणकोण मतदारसंघ हे लागीं लागीं आनीक आमचे सदांच जे सहकारी आसा माननीय सभापतींचे त्या वेळार मंत्री म्हणून खूब मोठें योगदान ह्या मतदारसंघ घडोवपा भितर आसा. ते रस्त्याचे जाळे आसतले, ते प्ले ग्राउंड्स आसतले किंवा आदिवासी जमाती खातीर न्याय दिवपा खातीर ज्यो 24 स्किमी पयले फावटी आमच्या ह्या सरकारान भितर हाडल्यो त्यो तुमच्या कार्यक्षमतेन च्या कारकिर्दी भितर आशिल्ल्यो.
तुमची जिद्द चिकाटी मेहनत ही फळाक आयिल्ली आसा. आदिवासी जमातीक न्याय मेळ्ळो म्हणपाक जाता. तुमच्या कारकिर्दी भितर खूब मोठें मोलाचें कार्य ह्या जमातीक मेन स्ट्रिमीक हाडपा खातीर तुमी योगदान दिल्लें आसा. आनीक परत एक फावटी एक मोठ्या पदाचेर तुमी आयिल्ले आसात. खूब अपेक्षा आमच्या सभागृहाच्योय आसात आनी खूब अपेक्षा तुमच्या मतदारसंघांतल्या आमच्या मतदारसंघांतल्या किंवा ज्या जाग्यार ट्रायबल पर्टिक्युलरली कम्युनिटी म्हणटा हांव तांकां हो एक न्याय जावन आसा. म्हाका खबर आसा की तुमी कोणाचेर अन्याय करचे ना. सभागृहाक जे कामकाज बरें जावपाक प्रोसिडींग्स कंडक्ट ऑफ प्रोसिडींग्स हातूंत भितर तुमी माहीर आसतलेच. अत्यंत अभ्यासू आनी जिज्ञासू वृत्तीन आतां पर्यंत तुमी काम केल्लें आसा. शुन्यांतल्यान विश्व निर्माण कशें करचें हें तुमचे कडेन शिकपाचें. आमचे कडल्यान जे सहकार्य सहयोग तुमकां जाय पडटलो तो सदांच आसतलो. शुन्यांतल्यान विश्व निर्माण कशें करचें हें तुमचे कडेन शिकपाचें. आमचे कडल्यान जे सहकार्य सहयोग तुमकां जाय पडटलो तो सदांच आसतलो. आनी तुमचें मार्गदर्शन हें आमकां सदांच लाभचें. आनी ह्या ग्रामीण भागांतल्या सगळे युवकांक एक नवी संदी की तूं आमकां सगल्यांक जस्टीस दितलो आनी सगल्यांक इक्वली ट्रीट करतलो, जावं ऑपोजिशन जावं रुलींग. थँक्यू. नेक्स्ट मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर. स्वागत महाशय, काल तुमचें नांव पेपराचेर बरोवन थाराव मांडपाक आज मनात खूब खुशालकाय जाली की म्हजो मित्र आनीक अत्यंत मागास तालुको काणकोण ह्या तालुक्यांतल्यान ह्या उच्च पदाचेर तुमकां आसनासतात ते पळयतरी सभाघरांतल्यान 24 मतां पडून मताधिक्यान तुमी त्या स्थानाचेर वयर आज बशिल्ले पळयतरी म्हाका खूब धादोसकाय जाली. सभापती महाशय, गोंय राज्यांत काही नेमकीच उच्च पदां आसात, तातूंतलें हें एक. आनी ते दुबाविरीत ह्या उच्च पदाची मान रेस्पेद तुमी सांबाळटले हातूंत दुबावूच ना. त्या बरोबरच ह्या पदाचेर आसतना तुमचे हांगा जे विशय येतले सगळे लेजिस्लेटिव्ह प्रोसिजर सगळे सांबाळून हे विशय सगळे सामान्य जनतेचे आसतले आनी त्यामुळे त्या सगळ्या विशयांक तुमी न्याय दिवपाक तत्पर आसतले. कारण तुमचे कडेन ती ताकद आसा. तुमचे कडेन तुमच्या स्वभावाच्या गुणानुसार ही ताकद आसा, हातूंत जरा सुद्दां दुबाव ना. आनी तो न्याय तुमी गोंयच्या जनतेक दितले, हांगाशिल्ले सगळे मानेस्त सभासदांक दितले अशें आशा बाळगितां. आनीक हो हिस्टोरिकल डे किंवा इव्हेंट तुमच्या हातूंत जिवनांत की त्या बद्दल तुमकां तुमच्या भावी जिवनांत यश मेळचें. मुखाल्ली कारकीर्द जी आसा 5 वर्सांची कारकीर्द बरी स्तुत्य अशी आसची अशा प्रकारची भावना व्यक्त करता आनीक तुमकां धन्यवाद दिता. नेक्स्ट डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. स्पीकर सर, आज तुमच्या हांव सगळ्या म्हज्या वाटेन आनी म्हज्या बिचोली मतदारसंघांत तुमच्या हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता. सगळ्यात पयलीं म्हजें हांव भाग्य मानता की हे असेंब्लीन म्हाका एक टिचर असो स्पीकर मेळ्ळो, जाच्या मुळे हांव आज फर्स्ट टायम आसा, हांव खूब कितें शिकूंक शकता तुमच्या कडल्यान आनी तुमी म्हाका नक्कीच शिकयतल्यात. दुसरें म्हणजे तुमी एक अशा समाजांतल्यान आयल्यात जो एक बहुजन समाज आसा, एक मागासलेलो समाज आसा, त्या समाजाचो मनीस ह्या उच्च पदार आयिल्लो आसा. म्हणजे हातून आमच्या समाजाक एक बरी मेसेज वयतली की एकदम कमी समाजांतलो मनीस सुद्दां एकदम उच्च पदार पावूंक शकता. तुमकां हांव तुमच्या फुडल्या 5 वर्सांक डेफिनेटली कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी यश दितात आनी हांव खूब ह्या सभाघरांत तुमच्या कडल्यान शिकतलो ही अपेक्षा म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. नेक्स्ट मिनिस्टर श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, I rise to congratulate you as being nominated as the Speaker of this August House, the 8th Legislative Assembly of the state of Goa. I support Honorable Chief Minister's congratulatory motion. We are known, we are associated for quite many years. How you have been working for the last so many years for the downtrodden and all the issues you have been taking up for a particular section of the society which has been always being passed and said
And today, the House, by electing you, has shown that we are all equals among equals. I wish you all the best, and I hope that all the people who are expecting from you to perform your duties, they also do the same on their end. Thank you, Speaker, sir. Next, Revansi Vijagas. Honorable Speaker, sir, on behalf of my party and on behalf of Cruz Silva, would like to congratulate Dr. Sawant for raising this congratulation motion, and to the other ministers. Also, congratulations to you, sir, for getting and taking up this highest post. We being young and new leaders over here today, we would expect your full support and justice towards protecting Goa and keeping Goa always at the center. We extend our full support to whatever will be required, what Goa needs and what Goa needs. Our full support will be there. Discussed honor on this Ramesh Tavadkar. Honorable Speaker, sir, in view, the Goa Assembly is having its first speaker from state tribal community. It is a matter of the great pride and honor to the entire community. For me, it is an occasion to celebrate. Since this has happened in the term when I have been privileged of this member, thanks to my Kortali voters. On behalf of my Kortali constituency voters, I once again congratulate you, sir. Thank you. फुडले जे मेंबर आसा आमी फक्त टायमाचे बांद दवरून मातसो थोडोसो आमकां 12:20 पर्यंत आमकां सोंपचें पडटा सगळें. त्यामुळे नेक्स्ट अभिजय सरदेसाय. Speaker sir, I join to congratulate you for having been elected as the Speaker of this August House. Speaker sir, जेन्ना तूं मिनिस्टर आशिल्लो 2012 ते 17 मेरेन तेन्ना आमी खूब इश्यूज रेज केले. तुजें जें उत्तर दिवपाची जी वागणूक आशिल्ली, you would note down the demands that we would raise and reply to them point by point. As a Speaker of this August House, we also expect that you will note down the issues that are being raised, especially by 75% of these opposition benches who are new. 75% नवे आमदार आसात. सो तांकां ओरिएंटेशन दिवप, ह्या हावजान कशें बरें लेजिस्लेटर जावप, हें म्हाका दिसता तुमचें कर्तव्य जातलें आनी कर्तव्य आसूंक जाय. ह्या दिसांनी एक स्पिकराचो रोल
द न्यूट्रॅलिटी ऑफ द स्पीकर हो एक पब्लीक डिबेट खूब जाल्ली आहा कितलो स्पीकर न्यूट्रल आसा चड करून बिकॉज ऑफ द 10th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंटी डिफेक्शन लॉ स्पीकराचो रोल केन्ना केन्ना कॉम्प्रमायज जाता आनी ताजे खातीर लोकशायेची हत्या जाता असो एक पब्लीक डिबेट चालू आहा आनी ताजे खातीर तुमी आतां एक टर्म मदीं चुकून आतां परते आयिल्ले आहा आमी 3 कन्सिक्युटीव टर्म्स हांगा आसात पूण एक आमी ऑब्जर्व करतात की स्पीकर जो आसता तो परतो निवडून येना हो कित्याक येना स्पीकर निवडून येना कित्याक स्पीकर मे बी in course of his tenure he becomes so unpopular that the speaker in spite of being a performing MLA sometimes does not get elected. Speaker sir, I don't wish the same thing for you. हांव म्हजे 3 टेन्युअरांची खबरो सांगता आजो राण्याचे उलयणार हांव if honorable member wants that I should take names of who has been defeated and it is not right because they are not in the house. जे बाब आमकां Speaker sir, फुडले भरपूर वेळ आसा आमकां एक इशू आसा हा फुडें अनेक इशू रेज करपा खातीर आमकां वेळ भरपूर आसा त्यामुळे आज फक्त एक इशू आसा हा ऑफ हायेस्ट ऑफिस ऑफ स्पीकर परत निवडून येना हे म्हणप सारकें योग्य न्ही प्लीज विड्रॉ युअर वर्ड्स नो प्लीज विड्रॉ युअर वर्ड्स तो नवीन जाल्लो आसा एक्सपिरियन्स मनीस जाल्लो आसा आणि अशें म्हणप म्हणल्यार डिमोरलायज करप द हाय ऑफिस ऑफ स्पीकर सर जे बाब आमकां फुडें वेळ भरपूर आसा आय डोंट टेक प्लीज एक्सपांड दोस वर्ड्स स्पीकर सर स्पीकर सर डिमोरलायज करपाक कोण हांगा उलयना ही पयली डिबेट which is a congratulatory motion. Nobody wants to demoralize anybody in a congratulatory motion. But Speaker sir, fact is fact. Fact is fact. Nobody, I am not withdrawing anything. Don't talk about this withdrawal. This withdrawal of the word has led to defeats. Democracy is about consultative. विजय बाब तुम्ही जे शब्द म्हणला आम्ही हे वर्ड याचा एक्सपांड करता कितें एक्सपांड अरे स्पीकर निवडून येऊ शकना या स्पीकर निवडून म्हणप हे योग्य न्ही एक्सपांड कर बरोबर स्पीकर सर अजूनही वेळ भरपूर आसा एक्सपांड करतना एक लक्षात घेवया की आमकां फुडें दीस भरपूर आसा आज ही सुरवात आसा की आमकां परत गव्हर्नराचे स्पीच हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां त्यामुळे तो आवडती घेवची अशें हांव एकूच तुमकां सांगूंक सोदतां एक पयल्याच पार्लमेंटान जेन्ना नेहरू प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना एक ओपोजिशनाचे व्हडलो मोठे पार्लमेंटेरियनान ताका एक उतर सांगलें की यू मे हॅव युअर वे बट लेट अस हॅव अवर सेम this is the thumb rule of parliamentary democracy that you may have your way because you have got the numbers but the opposition should have their say and to allow them to have their say your role is very quintessential it is very crucial it cannot be used by saying somebody is getting demoralized or expunge this word this is the death of the democracy don't start it on the first day this is what I'm मागीर विजय बाब once again I would like to गव्हर्नराचे स्पीच आसा की त्या आनीक मेंबर उलोवपाचे आसा त्यामुळे नो प्रॉब्लेम उलय खूब आहा टायम खूब आसतो नेक्स्ट वयल्यान हावजान सगळे खुश आसपा जाय फर्स्ट टायम एक एसटी आमचो मनीस हे उंच पदार पावला आख्खे गोंय हॅपी आसतले तुमची कम्युनिटी हॅपी आसतले हे तुमी लक्षांत दवरपा जाय आनी हो तेजेर असले कमेंट मारता हे योग्य आसा नेक्स्ट सिनियर लीडर बाब दिगंबर कामत ना आसूं दी हे पयलींच तुमी यू शुड स्टेप वेळ जावचो न्ही इन दीस की बाबा मोदी कोण उलोवन तो पार्लमेंटरी अफेर्स जालो लेजिस्लेटिव्ह अफेर्स मंत्री केलो टायम जालो ना टायम जालो म्हणल्या टायम जालो म्हणून Honorable Speaker, I rise to congratulate you. I have known you to be a very simple person with a genuine heart. I will also share one experience when many people from Kanakona had come to me and you wanted to solve the problems and you did attend very well. You hold office where you will don 2 hats as the Supreme Court has said in famous judgment of Quixote Holohon. I trust you will perform your duty in true spirit as a Speaker of this august House. Congratulations once again. स्पीकर सर या सभाघराच्या सर्वोच्च पदी तुझी आज निवडणूक जाल्या म्हणून तुझे अभिनंदन करपाक हांव उबो आसा आमी सगळे मानतात ह्या देशांत लोकशाही आनी असेंब्ली इज नोन एज द टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी
आणि टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी भितर ताजो राखणदार म्हणजे सभापती. ह्या देशांत एक टेप आशिल्लो आनी सभापतींनी बरे बरे पायंडा घालून दवरिल्ले आसा. म्हाका याद जाता बूक वाचता आसतना मेळ्ळें की एका तेंपार सभापती जालो की सभापती पार्टेचो राजिनामो दितालो आनी इन द नेक्स्ट इलेक्शन ही इज टू गेट इलेक्टेड अनअपोज. देर वॉज ए अंडरस्टँडिंग बिटवीन द अपोजिशन अँड रुलींग दॅट सभापती जो पार्टीचो राजिनामो दिवन सभापतीक जस्टीस दितलो तो सभापतीच्या अगेन्स्ट कोण कॅन्डिडेट उबो करपाना ताका अनअपोज दिवं अशें ह्या देशांत घडिल्लें आसा. प्रोबेबली आतां तें शक्य ना जशी वर्सां गेली तशें तें तितलें पयलीं भशेन तें आतां राजिनामो दिलो अनअपोज हाडलो अशें तें शक्य जायना. पूण ह्या देशांत अशी प्रथा आसा, एका तेंपार प्रथा घाल्ली आनी आमची अपेक्षा आसा की सभापती हो सगळ्यांचेर ताणें लक्ष दवरपा जाय, रुलींग पार्टीचेर लक्ष दवरपा जाय, अपोजिशनाचेर लक्ष दवरपा जाय आनी खास करून अपोजिशनाच्या आमदारांक एक इनजस्टीस जाता अशें फिलींग येवपाक जायना. म्हणजे फक्त जस्टीस केलीच म्हणून जायना, यू शूड लूक दॅट यू आर डुईंग जस्टीस टू द अपोजिशन. इतलें तुवें सांबाळचें. म्हाका खात्री आसा की ज्या समाजांतल्यान तूं आयला तुका सगळे गरिबीचें हें खबर आसा. दुर्बल घटक कशे पद्दतीन त्रास काडटा गोंयांत हेंय तुका खबर आसा. तूं जाण सगळें विधानसभेंत तूं आशिल्लो, तुका एक्सपिरियन्स आसा, ताजो फायदो ह्या सभाघराक जातलो. स्पीकर सर, फ्रॉम 1999 हांव तुमकां पर्सनली वळखता. तुमच्या कामाची स्टायल हांवें पळयल्या. तुमी ज्या पद्दतीत काम करता, तुमची 4थी फावट तुमी ह्या विधानसभेत निवडून आयल्या. वेगवेगळी आमदार म्हणून आसतलो, मंत्री म्हणून आसतलो आनी आतां सभापती ह्या उच्च पदाचेर तुमी पावल्या. स्पीकर सर, योगायोगान त्या खुर्चेर बसपाचो भोवमान म्हाकाय मेळ्ळा. त्या खुर्चेर हांवूय बसलां. त्या खुर्चेची गरिमा आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे जशें बऱ्याच जाणांनी म्हटलें की ह्या पद हें खूब उंच पद आसा आनी तेज्या वयल्यान सगळ्यांक न्याय दिवपाचें काम हें निश्चितच तुमी करतले. पण तेजी म्हाका खात्री आसा, कारण तुमच्या कडल्यान कोणाचेरूच अन्याय जावचो ना हाजोय हांव विश्वास बाळगितां. बट आज तुमी त्या खुर्चेर बसल्या उपरांत म्हाका सांगता आसतना म्हणजे पुराय तुमच्या 22 वर्साच्या टेन्युअराची म्हाका याद जाता आनी म्हाका दिसता गोंयच्या तरणाट्यांक तुमी एक आव्हान आसता. म्हणजे गोंयच्या तरणाट्यांक तुमी एक उदाहरण आसतलें. कारण ज्या समाजांतच न्ही, ज्या तालुक्यांतच न्ही, ज्या कुटुंबात आमी पळयता की अशा पद्दतीच्या एका कुटुंबांतल्यान तुमी वयर आयल्यात. तुमची धडपड, तुमची तळमळ समाजा खातीर करपाचें काम, शैक्षणीक क्षेत्रांत तुमी केल्लें काम, आदर्श युवा संस्था ह्या संस्थेंत तुमी केल्लें काम, बलराम शिक्षण संस्थेंत तुमी केल्लें काम, अशी किती तरी उदाहरणां जी आसा ही ना काणकोण तालुक्यांत तर पुराय गोंयभर तुमी दाखोवन दिल्या आनी निश्चितच रित्या ह्या पदाचेर तुमी पावल्या. म्हणजे आमी पळयता की कश्ट केल्या शिवाय फळ मेळना आनी तो कश्ट तुमी सातत्यात करीत आयिल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता हाजे सगळ्यांचें म्हणजे हांव जर उदाहरण म्हणून सांगतलो आनी उलयतलो आसत जाल्यार कशें जगप, आमी म्हणटा की कशें जगप ह्या जर दुनियेक दाखयतलो आसत जाल्यार तें तुमी गोंयांत दाखोवन दिल्लें आसा. आनी हें सांगता आसतना हांव मुद्दामून म्हणजे म्हणटलो की वेगवेगळे म्हणजे बलराम विद्या स्कुलाचो प्रकल्प किंवा ट्रायबला खातीर आश्रम स्कूल किंवा रेसिडेन्शियल आसलेल्या तुमचो सांस्कृतीक महोत्सव हो एक तर गोंयांत नांवाजलेलो सांस्कृतीक महोत्सव आसा आनी त्या सांस्कृतीक महोत्सवाच्या रुपात तुमी गोंयचें नांव हे पुराय भारताच्या नकाशाचेर व्हेलां की पुराय भारत देशांतले वेगवेगळे ट्रायबल लोकच न्हय तर इतर लोक तुमच्या त्या सांस्कृतीक महोत्सवाक लोक उत्सवाक किंवा काणकोणांतलो लोक उत्सव म्हटल्या उपरांत गोंयांतले सगळे लोक समेस्त त्या लोक उत्सवाक हजर रावता आनी गोंयची सांस्कृतीक चळवळ म्हणून हो लोक उत्सव तुमी चलयता. आनी म्हाका खात्री आसा ह्या उच्च पदाचेर पावल्या उपरांत अशाच पद्दतीच्यो म्हणजे विधानसभेंतल्या आमदारांक ट्रेनींग हे तुमी दितले कारण तो तर तुमचो हक्क आसा, तो तुमचो न्याय आसा. आनी त्याच बरोबर अशा पद्दतीची वेगवेगळी कामांय ही तुमी ह्या पदाचेर आसतना आमकां सगळ्या जाणांक म्हणजे सगळ्या जाणांक न्याय मेळटलो, सगळ्या जाणांक ट्रेनींग मेळटल्यो, ह्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो. हांव शेवटी वयता आसतना एकूच सांगतलो की विंदा करंदीकर हांच्या कवितेंतल्यान जर त्यांची उतरां सांगपाची जरी जाली आसत, असे जगावे दुनियेमध्ये आव्हानाला लावून अत्तर, नजर रोखुनी नजरेमध्ये आयुष्याला द्यावे उत्तर.
ह्या विंदा करंदीकरांच्या कवितेतल्या ह्या उतरांतल्यान तुम्ही आयुष्यात कशें जगावे हे तुम्ही दाखोवन दिल्लें आसा आणि हांव गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांक सांगता की निश्चितच तुमच्या कडल्यान खूब कितें घेय सारकें आसा, तुमच्या कडल्यान निश्चितच तेंच्यांनी घेवचें आणि खरोखरूच ही विंदा करंदीकरांची उतरां ही तुमकां तशाची तशी लागू पडटा हांव इतकें सांगता. आणि परत एकदां म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन तुम्ही स्वीकारले, तुम्ही सभापती पदाच्या ह्या उच्च पदाचेर बसले त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या वतीनूय बी हांव तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता. गोंयच्या विधानसभेच्या गोंयच्या सगळ्या आमदारांच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता. देव बरें करूं. आज गोंय विधानसभेन सभागृहान तशेंच सभागृहाचे सदस्य सगळ्यांनीच ह्या सभागृहाचो अध्यक्ष म्हणून म्हजी जबाबदारी दिल्या, त्यामुळे हांव सगळ्यांचो ऋणी आसाच. सभागृहाच्या अनेक सदस्यांनी म्हजे गूण जे आसा न्ही, म्हजे जिवनाचे पैलू हे सांगपाचो प्रयत्न केलो आणि एक प्रकारचे म्हजो ह्या सभागृहांत भोवमान करपाचो एक सन्मान केलो अशें म्हणल्यार अतिशय जावचें ना. हांव स्वताक भाग्यवान समजता. हांव भाग्यवान इतल्या खातीर समजता की म्हाका अनेक वेळाचे जे लोक मेळ्ळे, ज्या वेळाचेर एखाद्या सामान्य शेतकाराच्या कुटुंबाक जल्मा येता आसतना सामान्य गांवांतल्यो ग्रामीण भागांतल्यो ज्यो समस्या आसात, ह्या समस्या संदर्भात उत्तर सोदपाच्या दृश्टिकोनाच्यान हांवें स्वता प्रयत्न करता आसतनाच की समाजांतल्या अनेक लोकांनी, अनेक कार्यकर्त्यांनी भरपूर साथ दिली आणि त्यामुळेच एज ए शिक्षक म्हणून काम करता आसतना की ग्रामीण भागांतले क्वॉलिटी एज्युकेशन कशें इम्प्रूव जावपाक जाय, ताजो मॉडेल कसो उबो करपाक जाय वो ध्यास ह्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या लोकांच्या शक्तींतल्यान मेळ्ळो. आणि त्यामुळेच बलराम एज्युकेशन सोसायटी तशेंच आज आश्रम शाळे सारको प्रोजेक्ट सबंद गोंयाक न्ही सबंद देशाक मॉडेल उबी जावपा सारको अशा तरेची गोश्ट करपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. ज्या समाजांत हांव जल्माक आयलो, ज्या आदिवासी समाजांतले, ज्या समाजाच्यो सगळ्यो समस्या, सगळे प्रश्न ताजेर उत्तर सोदपाक जाय म्हणजे हांवेंच सोदपाक जाय अशा तरेची भुमिका घेवन की 95 पासून 2011 पर्यंत आमी सगळ्यांनी बाळ्ळीचें आंदोलन पर्यंत पयलें हो एक मोठो संघर्श करून आणि हांव भाग्यवान समजता नंतरच्या कालखंडामध्ये हांव आदिवासी कल्याण खात्याचो मंत्री जालो आणि तातूंतल्यान ज्यो आज आमी म्हणटा की 25 योजना त्यो प्रत्येक योजना आखता आसतना त्या समाजाचें दुख्ख ताका वाट करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान म्हाका संदी मेळ्ळी. आणि त्यामुळे राजकीय क्षेत्रांत आसतना सुद्दां 2005 पासून 2007, 2012 आज 2022 त्यामुळे ह्या सगळ्यात राजकीय सामाजीक जो म्हजो प्रवास आसा ह्या प्रवासाक असंख्य शेकड्यांनी लोकांनी तशेंच भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्व, केंद्रीय नेतृत्व, गोंयचें नेतृत्व सगळ्या लोकांनी भरपूर साथ दिली आसा. म्हणून एक म्हजे सारको सामान्य मनीस जो आसा न्ही तो आज ह्या पदाचेर पावपाक शकलो. त्यामुळे हांव भारतीय जनता पार्टीचो ऋणी आसाच, तशेंच सभागृहाचे सदस्य आसा तांचो ऋणी आसा कारण त्यांनी सगळ्यांनीच म्हजें नांव प्रपोज केलें आनी म्हजे सारके एक सामान्य तरणाट्याक म्हाका दिसता म्हजोच न्ही म्हज्या फॅमिलीचो, म्हज्या समाजाचो आनी सबंद म्हज्या काणकोण तालुक्याच्या पर्यायान जे म्हजे गोंयभराचे जे हितचिंतक आसा, कार्यकर्ते आसात की तांचो एक प्रकारचो सन्मान केलो अशें हांव धरून वतां. आणि ह्या पदाक न्याय दिवपाच्या दृश्टिकोनाचे ज्या विरोधी पक्षाचे अनेक आमदारांनी आज आपली भूमिका ह्या वेळाचेर अभिनंदन करता आसतना मांडली की सभागृहांतल्या सगळ्या सदस्यांक न्याय मेळपाच्या दृश्टिकोना विशय केलो. त्यामुळे जे स्पिकर्स येवन गेले, अध्यक्ष जावन गेले, त्या लोकांनी ह्या सभागृहाचो मान, सभागृहाची गरिमा जी आसा ती वाडोवपाच्या दृश्टिकोनाचो सतत प्रयत्न केलो. त्यामुळे हांव धरून वतां, हांव तुमकां सांगपाक आश्वस्त करपाक सोदतां की ह्या सभागृहाक ज्या लोकांनी, ज्या बऱ्या लोकांनी जे आदर्श घालून दवरले आसा तीच परंपरा फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनाच्यान हांव प्रयत्न करतो. निश्चितपणे तुमकां आश्वस्त करतां एक ह्या पदाचेर रावन संपूर्ण जे सभागृहाचे सदस्य आसा त्याच बरोबर संबंद गोंयच्या जनतेक जी अपेक्षीत आसा ती गजाल करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान हांव प्रयत्न करतलो. आणि त्यामुळे गोंयचें गोंयपण
आमी गोंयाक सांबाळपा खातीर जी आमची सगळ्यांची भुमिका आसा ती भुमिका आमी फुडें व्हरया. त्यामुळे परत एकदा हांव सगळे सभासद जे आसा जेणे म्हजेर एक कांय जाणांक उलोवपाक मेळना तरी आसतना धरून वता की आमचे मित्र आसात की तांकां तांची भावना म्हज्या हातूंत आसात. त्यामुळे परत सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करतां. गोंयच्या जनतेचे हांव आभार करतां की एक म्हजे सारक्या सामान्य तरुणाक ह्या इतल्या मोठ्या पदाचेर येवन काम करपाची संदी दिल्या बद्दल देव बरें करूं. I will now adjourn the House up to 12:25 p.m. for the Honorable Governor address.